इश्टानो, हे संवसारांत दोन दीस आमच्या जिवितांत आमकां खूब म्हत्वाचे. पयलो, जे दिसाक आमी जल्माक येता आनी दुसरो, जे दिसाक आमी सोंसमता आमी कित्या पासत ते संवसारांत जल्माक आयले. इश्टानो, उल्हास तारी तुमच्या मुखार घेवन येता हे सिजनांतलो नवो शो, दोन दीस संवसारांतले. जितले कडेन गोंयांत हो प्रयोग जाला, तितले कडेन लोकांनी हो शो वाखडला. एकदम बरो शो म्हणून पाचारला आनी वेता थंयसर चडसो हाऊसफूल जाला. ते पासत युकेच्या शारांत एक लांबीक भोंवडी करचे आदी गोंयांत निमणे दोन प्रयोग जातले शोचे, जे जातले 7 तारखेक नोव्हेंबराचे सांजच्या 7:30 वाजता कला एकेडमी एसी हॉलात आनी 8 तारखेर सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन, पाय तियात्रिस्त हॉल, मार्गांव. इश्टानो, ह्या शोच्यो तिकेटी विक्रेक चालू आसात आनी जरी तर तुमकां ऑनलायन बूक करूंक जाय जाल्यार आमच्या हँडबिलार नंबर आसात, तांचेर फोन तुमच्यान करूंक जाता. हांव मागता, हो शो तुमी जरूर पळोवचो, कित्याक हांव गॅरंटी दिता, तुमकां हो शो जरूर आवडटलो म्हणून. इश्टानो, आनीक आनीक हॉलां ह्या पाय तियात्रिस्त हॉलांत जावं कला एकेडमीत आसची ना, कित्याक रोखडीच इफी तेंकलेली आसा. सो इफीक लागून हॉलां एवेलेबल ना. त्या पासून मागता, 7 तारखेर आनी 8 तारखेर. 7 तारखेर कला एकेडमी सांजच्या 7:30 वाजता आनी 8 तारखेर शेनवारा दीस रवींद्र भवन, पाय तियात्रिस्त हॉलांत येयात आनी पळयात हो शो, उल्हास तारीचो दोन दीस संवसारांतले. देव बरें करूं.